नमस्कार गोयकारानो, हांव राम शिरगांवकर। आयज हो व्हिडियो काडपाक म्हटल्यार रिजन म्हटल्यार तुमकां खबर आसतलें की आयज गोंयांत कितें चल्लां तें। आयज पूर्णपणे सगळ्या गोंयकारांक आयज त्रास जाल्लो आसा। सरकार हें आमचें सारकें ना म्हणून आयज सगळ्या गोंयकारांक त्रास जाता। तुमकां खबर आसतलें की प्रत्येक गोंयकाराक आयज कसलो ना कसलो त्रास जाता म्हणून ते आयज रस्त्यार तेंचेर येवपाची पाळी येयल्ली आसा। आयज तुमी पयले फाटल्या दिसांनी मेळावलीच्या लोकांकूय रस्त्यार येवचें पडलें, मागीर आयज बारावीच्या भुरग्यांकय रस्त्यार येवचें पडलें, टॅक्सीकारांक रस्त्यार येवचें पडलें, मागीर आयज पेडण्या तशेंच चल्लेलें आसा। आयज पेडण्या तेंकां आपल्या जमनी खातीर आपले गांव राखपा खातीर भायर सरचें पडलेलें आसा। हें सगळें इतलें आयज घडटा, हें सरकार आमचें सारकें ना म्हणून हें सगळें घडत आसा आनी हेज्या खातीर लोकांक भरपूर त्रास जाल्लो आसा। आनी हें सरकार जे लोक फुडें सरल्या, रेवोल्युशनरी गोवन्स सारकी टीम फुडें सरलेली आसा गोंय खातीर काम करपा खातीर, ह्या सगळ्या त्रासांसून गोंयकारांक भायर काडपा खातीर, जाल्यार तेंकां ते हरेसमेंट करता। फाटल्या दिसांनी भरपूरच्यो केसी तेंच्यांनी तेंचेर घातलेल्यो आसा। आनी आयज मनोज परबाचेर सुद्दां तेंच्यांनी तडीपार ही ऑर्डर काडलेली आसा। तेज्या खातीर हांव तेका पूर्णपणे निशेध करता, ओपोज करता आनी ही क्रांती जातलीच फुडें आनी हे क्रांती आमी करतलेच। आनी हांव मनोज परबाक आनी तेज्या टिमीक आनी रेवोल्युशनरी गोवन्साक हांव सपोर्ट करता। तुमकां एक सांगता, 2022 क्रांती जातलीच आनी आमी ओगी रावचे ना कशेंच। लेट्स रेवोल्युशन, लेट्स रिबिल्ड गोवा। देव बरें करूं। हुकुमशायीचेर निशेद मारुया, गोंयकारांचो हक गोंयकारांक मागुया, सांगातान रावन हें झुजुया, एक क्रांतीक आमच्या